आमका नका भूमिपुत्र आमका नका आमका नका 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 आमका नका भूमिपुत्र आमका नका सगळे फ्रेम आहे ना सगळे बेल झाली सांग आज तुम्ही चोयला ज्या पद्धतीन बीजेपी सरकार चप्पल काढा रे चप्पल काढा रे हुशाय दादागिरी गोंयकारा विरुद्ध जे बिल हाडपाचो प्रयत्न मी केला मी पास केला डिस्पायट वी हॅव्हिंग आर ऑब्जेक्शन इज अ व्हेरी सेन्सिटीव मॅटर आनी सरकारा कडेन म्हाका दिसता कसलेंच रिकॉर्ड ना आनी हे भूमिपुत्र 2.0 हे पयले हाडपाचे प्रयत्न जाल्ले इन द लास्ट असेंब्ली सेशन लास्ट टर्म पण आज जरी तो चोयल्यार म्हाका दिसता दूख जाता वाय इज दीस डन इन सच अ हरीड मॅनर सडनली विथ देअर ब्रूथ मेजॉरिटी नॉट रिस्पेक्टिंग द व्यूज ऑफ द ऑपोजिशन खास करून हे कोमदादीचे जे लॉ आहा हे ओरिजिनल आमगेले गांवकारी भाव एक सिस्टम पडे आहा हे पाड घालपाचो प्रयत्न बेसिकली this is being done not in the interest of Goa. So all of us today protested and I believe it is for every Goinkar today to know how under this brute majority number of 33 and the people are watching everyone, all the 40 legislators here, because this is playing with our original Goinkar pot, the rights that we have today. Hui na hui prayatna jata under the banner of just appeasing certain sections of the crowd and boycotting goons. So आमचे एक firm stand आशिल्ले की we are against this bill and all of us सगळे आम्ही एकठांय झाले to make sure and we try to convince the सभापती also and सगळ्यांक लागता पण हे अपीजमेंट जे जावपाक जाय हे बंद जावपाक जाय and खास करून आज ज्या पद्धतीन एक लोकशाही जेन्ना एक बरें डिबेट जावपाचें नॉट अलाउइंग अस टू डिबेट सो वी वेंट एज अ रायट टू प्रोटेस्ट एंड वी विल प्रोटेस्ट इन द फ्युचर ओके सगळ्यांनी पहिला आणि 5 तारखेर ऑगस्टाचे हिमाचल प्रदेशाचे जजमेंट आसा तोय वाचपा रेलेवंट पॅराग्राफ्स आता सांगले ते प्रमाणे ओनर आसा तेन्ना ओनराक एक कन्सेंट ना जाल्यार तो कायदो कोलॅप्स जातलो म्हणले हांव भाटकार हांव मुगे बाट विकूं सोदतां तुजेन गन घालूं जायना सांगूं जाता म्हाका वीक म्हणून तुजेन जजमेंट म्हजेर वयर वचूं जायना सांगपाक ना कलेक्टर ऑर्डर पास करलो तूं विकूंक पडटलो अशें कांय ना हेजेरूय कायदो पडटलो हांवें सजेशन केल्लें की पूण तेंगे कन्सेंट घेवपाक आनी कन्सेंट घेवन सगळें लिगल जावपाचें म्हणून कायदो हाडलो ते प्रमाणे कोलॅप्स जातलो पण आतां हांव सांगता आमी कित्याक भुमिपुत्र ते कायदो हाडलो म्हूण सेकंड भुमिपुत्र तुमी एक्सप्लेन करतले कितले गोंयकारांक फायदो जातलो तो चोय पयले हे कायद्यान एक प्रोविजन आसा The authorized officer shall revoke the order passed under clause 1 and upon such revocation the land regularized or allotted if any shall stand reverted to the comunidad and the applicant shall be punishable with imprisonment for term of 2 years. आता म्हणले हे रिवोक करूं जाता if it is found that the applicant has obtained an order of regularization on the basis of a false declaration or document. At false declaration, false statement. आता दाखवता कोण एक एप्लिकंट एप्लिकंट मीन्स लँडलेस पर्सन म्हणून तुका घर ना तुका जमीन ना who has constructed a dwelling house before the 28th day of February 2014 on the land belonging to the comunidad without such land being lawfully granted to him as the provision of this code and who has been a resident of Goa for a period not less than 15 years important 15 years immediately preceding the said date and includes his family members in case of his death but does not include a person or his family member who owns a plot of land, house, flat or apartment or undivided share in ancestral property
which on the date of making application has been separate out to you. म्हणले आतां तुका आतां जमीन आहा जाल्यार तूं जाणा कितले लोक दुसरे गांवांसान दुसरे गांवांत येयले, एक गांवांसान दुसरे गांव आयले, घर बांदले, पूण ते आजून गोंडसाक दारा वयतात, तेंगे शेअर आहा, तेंगे रायट आसा. लार्ज नंबर आमगे गोंयकाराचे ओरिजिनल घर दुसरे गांवांत आसात आनी आनीकूय आसात. हे आमचे गोंयकार काबार जातलो कित्याक दे वील नॉट बी एबल टू अप्लाय. आतां कोण उरलो? 15 years कोण उरलो? तो पोती घेवन येयलो, तो पोटलो घेवन येयलो, तो गोंयकार जालो, तो ओनर जालो आनी आमगे गोंयकार मेलो. आनीक एक फदर आसा हिंगा, फॅमिली मेंबर मीन्स द एप्लिकंट स्पाउस, सन, अनमॅरीड डॉटर एंड इन्क्लूड्स ग्रँडसन, विडोड डॉटर एंड विडोड ग्रँडडॉटर. इतले वायट केले. तुगे चल्याको आसा जाल्यार, तुगे नात्याको आसा जाल्यार पासून जमीन तो गेलो. सो वॉट वील हॅपन? आयज पासून मेळ्ळें जाल्यार तुका ते एप्लिकेशन करतले, मागीर ऑथोरायज्ड ऑफिसर येतलो, कॅन्सल करतलो आनी वयल्यान तो जेलीन बसतलो. सो दीस इज फर्स्ट पार्ट. सेकंड पार्ट, आमी जाणा, आमी दाखयलां हो कायदो कोर्टान सस्टेन जाचना. कोर्टानसून पडलो जाल्यार लोकांचे प्रॉब्लेम जातले. तो आयज एप्लिकेशन दितले, पयशे भरतले, आशेन रावतले की ते आमचे जातले, रेग्युलर जातले. ते पेटिशन घातले, कोमुनिदार सगळे पेटिशन गावपाक रेडी आसात. तुमी वाचतात सुद्दां डेली पेपराचेर. ते रावतले, पेटिशन घातले आनी तुमगे बॉन्ड जायना जाल्यार तुमगे कंप्लीट जातले. पूण एक पाटी कॉस्ट जालो, तांकां लिस्ट आसतले. लिस्ट कोणें एप्लाय केला, तुमी मानून घेतात आमी इलिगल म्हणून, तुमी एप्लिकेशन करता रेग्युलरायजेशन करपाक आनी तुमगेले मागीर सगळे एक प्लॅटरान, एक भोशेन हें वयतलें तुमचें. दीस इज नथींग बट अ टायम बॉम्ब. हे वयतले, दे वील गो होम. हो BJP सरकाराचो एक डेस्परेट लास्ट मिनीट एटेम्प्ट वोट बँक पॉलिटिक्सा खातीर. तांकां खबर आहा की गोंयची जनता तांचेर कंप्लिटली तांचो वाज आयिल्लो आहा, लोकांक तांचो वीट आयला, हे चोर म्हणून फामाद जाला आनी ताजे खातीर ते आतां एक डेस्परेट एटेम्प्ट करून आपली वोट बँक राखपाक सोदतात. आतां ही वोट बँक राखतना जें कितें ते करतात इज बॅड इन लॉ. आनी गोंयचे जमनीची लूट मारपाक तांणी दार आज उगडें केल्लें आहा. म्हळ्यार आज भायले येवन गोंयच्यो जमनी आडायतले, गोंयकार रागार जावन तोय आडायतलो. सो गोंयांत प्लॅन डेव्हलपमेंट म्हणटा तो केन्ना जावचो ना. आनी गोंय जें कितें उरलां तें हे 2 वर्सांत काबार करून तें वचपाचें अशें हें लास्ट मिनीट हो तांचो सगळो षडयंत्र आहा. म्हाका दिसना हो षडयंत्र कोर्टान उरतलो, पूण कोर्टा परस चड इट हॅज टू बी टेकन टू द पिपल्स कोर्ट आनी हो आमी व्हरतलेच. म्हाका जाल्यार दिसता हे गांवकारी म्हणटा जो सिस्टम आहा, गोंयकारांक गोंयकारपणाचें जर बी आहा जाल्यार ते गांवकारी ना. एक प्राचीन सिस्टम, हो प्राचीन सिस्टम काबार करपाक आनी जमनी ज्यो गोंयकारांचो एकूच एसेट ते आमची लेगसी, आमचें दायज हें काबार करपाक तांणी लूट मारपाक हो कायदो हाडिल्लो आहा. हो गोंयकारांक आनी गोंयकारपण विकपाचो कायदो हो लोकांच्या कोर्टान काबार जातलोच. कालुसान सांगला ते भशेन ते कोर्टानूय ते सस्टेन जावचें ना. आनी जे कोण अनसस्पेक्टींग मनीस आहा, जांकां दिसता, ज्यांचे कानान हे घालूंक सोदतात आनी ज्यांची मतां घेवन आनी तांचे पयशे घेवन तांकां फटोवंक सोदतात, त्या लोकांनी मात चतूर रावपाची गरज आहा. हें फुडें कांय वचपाचें ना. हे तांचे कडच्यान तांची मतांय घेतल्या आतां जिल्ला परिशद इलेक्शनाक, तांचे पयशेय खातले आनी लास्टाक तांकां कॅट जातले, जे हाजे पयलीं जाल्ल्या. आमी हे गोंयकारां कडेन मागतात, जे ते कसले गोंयकार, खंयचे गोंयकार, कोणूय जावं ते, जे मतदार आहा आनी चतूर रावपाची गरज आहा. हें तांचे कानान घालपाचें एक लेजिस्लेशन, हें कानान घालपाचें एक बील. तें बील दादागिरी करून आपली काँग्रेसींतल्यान फोडून हाडिल्ल्या लोकांचे फोर्साचेर, जे लोक आज जिखूंक शकना, ज्यांनी देवाक फटयला, जे देवाक फटोवंक शकता ते लोकांक फटोवपाक टायम काडचे ना आनी ते लोकांक फटयतलेच. पूण त्या लोकांनी तांचेर एक तकलेन धरचें की हें जें बील हाडलां हें एक डेस्परेट गॅम्बीट, कशेंच तें आनी खंयच तें उरनात.
जमीन पांयापोंदची ना जाल्ली आहा म्हणून हे हाडिल्ले आहा फटोवपाक लागून आनी ताजो आमी ओपोज सगळे राज्यार करतले पिपल्स कोर्ट एज वेल एज द लिगल कोर्ट. ते बिल जे हाडलें तितून जे कोमुलदाद जागो आसा जो गांवकारी सिस्टम जो आमच्या जाणट्यांनी आमकां राखून थेयल्लो आनी कितलींशीं वर्सां म्हणल्यार हजारांनी वर्सां जो सिस्टम चालू आसलो. पुर्तुगीज येयले, पुर्तुगीजांनी 450 वर्सां गोंयांत राज केलें आनी पोर्तुगेजांनी फक्त ताका सिस्टम चेंज करून फक्त नांव चेंज करून कोमुलदाद कोड ऑफ कोमुलदाद हाडली आनी जो सिस्टम जो आसा तो परत जो आमचो जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तो सिस्टम तसोच उरलो. तो कित्याक लागून आसले गांवकार म्हटल्यार कोण जे आमचे जाणट्यांनी आमचो जागो जो आसा तो आमकां लागून दवरिल्लो आमच्या फुडल्या जनरेशनाक तो जागो मेळचो. दोंगर आसली शेतां आसली भाटां आसली हे सगळे राखून दवरले आनी आयज तुमी पळयता की हो जो बीजेपीचो सरकार आसा ज्या सरकारान एक कायदो हाडलो प्रत्येक वेळा सरकार म्हणटा की गोंयकारांक लागून करता गोंयकारांक हें दिता जागे दिता धंदो दिता कामां दिता. आयज गोंयकार कोण हो ह्या सरकारा कडेन डिफायन करपाक जालो ना. जेन्ना आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन रेझोल्युशन घातलेले त्या रेझोल्युशना दिसा मुखेलमंत्र्यान सांगलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हें डेफिनेशन पयलींच्यान आसा आनी हें तेणें डेफिनेशन रीड करून सांगलें. तेणें सांगलें की जे कायद्या प्रमाणे जो सक्सेशन आनी नोटरीज एक्ट आसा हेज्या प्रमाणे जो कायद्यान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा तो डिफायन केलो. तशेंच कोड ऑफ कोमुलदादीन आसा तशेंच आमचो कॉमन सिवील कोडान आसा हे सगळे डेफिनेशन ऑलरेडी एक्झिस्ट आसा आनी हे जेन्ना तेणें सांगलें तेणें मान्य करून घेतलें की डेफिनेशन आमी एकूच मागलेलें. आयज जावं थोडे दीस पयलू जेन्ना द गोवा रेव्हेन्यू एक्ट आसलें तेजेरूय तेंच्यानी अमेंडमेंट हाडलें तेन्नाय हांवें मागलेलें की हांगा ह्या डेफिनेशनान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन तांकां हो रायट दिवचो तांकां हो हक्क दिवचो कारण ह्या आमच्या जाणट्यांनी जमीन दवरल्या आमच्या भुरग्यांक फुडलें मेळटली म्हणून. मात आयज कितें जालां आयज गोंयभरांत तुमी पळयता की भायल्यांनी ह्यो जमनी हडपल्या हांगा झोपडपट्ट्यो जाल्ल्यो आसा. तुमी पळयल्या कितल्योश्यो झोपडपट्टी हांगा गोंयभरांत जाल्या आनी हेंकां आयज लिगलायज करपाक ह्या भायल्यांक लिगलायज करपाक हो सरकारान आयज कायदो हाडला. आनी मेन म्हटल्यार आयज तुमी पळयता गोंयभरांत आयज आमच्या गोंयकारांक सारकी जमनी ना. तो परत जो मुखेलमंत्री म्हणटा की गोंयकार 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 तेणें म्हटलें की 95% गोंयकारांक लागून दिता. आतां 95% गोंयकार कोण तेजें डेफिनेशन कितें आनी खंय आसा ते गोंयकार तेंची जो सर्वे आसा तुमी केला डेटा आसा तो केला कांयच करूं ना. हांवें पर्सनली एलक्यू घातलो एलक्यून मागलेलें हांवें की कितली इनलिगल एन्क्रोचमेंट जाल्ली आसा कोमुलदाद लँडान जावं गव्हर्मेंट लँडान हेजो डेटा कांयच ना. झिरो गोंयकार कितले आसा भायले कितले आसा हितून हेजो डेटा कांयच ना. आनी सरकार म्हणटा की ते 95% खंयच्या आदाराचेर म्हणटा 1 लाख समज लिगलायज करतले म्हटल्यार ते फावट ती खंयच्या आदाराचेर. सो सरकारा कडेन कांयच डेटा ना. सरकार फक्त तांकां प्लीज करपाक सोदता. इलेक्शन लागीं पावला झेडपी इलेक्शन लागीं पावला फुडें इलेक्शन लागीं पावला हें इलेक्शनाचेर जो तकलेन घातला जसो पयलू भुमिपुत्र बील जे हाडलेलें तशेंच सेम थिंग हें केल्लें आसा. ही नाटकां फक्त भायल्यांक प्रेज करपाची आसा गोंयकारांक कांयच मेळपाचें ना. गोंयकारांक समज आमी मान्य करूं शकताले की समज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे डेफिनेशन आसा गोंयकार म्हणून ते डेफिनेशन लायिल्लें नाल्यार आमी म्हणपाक शकताले की गोंयकारांक मेळटलें म्हणून. आतां हांगा अशें जाल्लें आसा आयज ते भायरसून येयल्या कर्नाटका UP बिहार खंयच्यान येयल्या तेंच्यांनी जागे हडप केले आनी आयज गोंयकारांचेर अन्याय. आयज गोंयकारांक हांगा जागे मेळना. आज तुमी पळयता आसतले तुमी प्रेस भावां कडेन तुमी चिता तुमकां एक 300 स्क्वेअर मिटर जागो घेतलो ना तुमचे कडेन कापस्ताद आसा. आयज हेंच्यांनी जागो आडयलो आयज जागो आडोवन ते आपणाची घरां बांदली आनी ती घरां लिगलायज करपाक रेग्युलायझेशन एक्ट हाडलें फॉर अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन हो जो बीजेपी सरकार म्हणटा आमी आमचें घर म्हणून ही मोहीम रन केल्ली आसा. आमचें घर मोहीम म्हणटा पळय ती लोकांक आयज कळटलें की लोकांक जितले गोंयकारांक मोहिमे अंतर्गत घरां मेवल्या ती गोंयकार न्हू हे भायले आसा मॅक्सिमम भायले आसा. आतां तो 95 आंकडो जो आसा हांव तुमकां सांगूंक सोदता 95% भायले आसतले 5% गोंयकार आसतले. सो हें जें तांकां आयज गिफ्ट जें आसा तें ह्या मुखेलमंत्र्यान दिल्लें आसा आनी ह्या बीजेपी सरकारान दिल्लें आसा. आनी तुमी पळयला जे कशे बोवाळ मारताले जे रुलिंगान जितले आमदार आसा कितलो बोवाळ घातलो तेंच्यांनी पास जावंक जाय इतले उमेदीन जाले कित्याक तेंची वोट बँक आनी ही वोट बँक सांबाळून दवरपाचें होच शर्यंत आसा. हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता तुमी जागे जावपाची गरज आसा तुमी फुडाकार घेवपाची गरज आसा आनी अशें समज चल्लें जाल्यार आयज गोंयकारांनी जागे हाडच्यो गरज आसा. कारण कितें आसा हे भायल्यांक समज दिवंक शकता आनी ते म्हणटात 2014तल्यान तेजे पयलींचे म्हणटात ते कशें डिफायन करतले कारण तुमच्याच कायद्यान आसा की तुमी
जो सेल्फ डिक्लेरेशन करता 2014 येयलो तो सेल्फ डिक्लेअर करतलो आपूण रेजिडंट्स ऑफ गोवा म्हणून सांगतलो आनी तो जागो आसा तो हडप करतलो एन्क्रोच करतलो आनी तो घेतलो आनी हांगा फुडें ताका ट्रॅक करतलो ते सिस्टम कितें आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचेर कितें सिस्टम आसा तो ट्रॅक करूं शकता तेंचेर एक्शन घेतलो आतां कितल्योश्यो कंप्लेनी हेजे पयलो आसा तेजेर अजून पर्यंत एक्शन जाल्लें ना आमी एलक्यू मागलेली डिटेल घेतलेली आसा कितल्योश्यो एन्क्रोचमेंट लँड आसा तेजेर एक्शन अजून पर्यंत जाल्ली ना कितलेशे जाणांनी कंप्लेनी केल्ल्यो आसा सो हेजो कांयच जावपाचो ना हें फक्त वोट बँक पॉलिटिक्स आसा आनी ही वोट बँक पॉलिटिक्साक लागून हो बीजेपी सरकार हांकां सपोर्ट करता आदीचोय प्रेसिडेंट आनी एक प्रेसिडेंट जावन आमकां खबर आहा की आज कित जाता तें आमगे कुमदादी भाटांचेर पूण आज हो सरकार कुमदाद म्हणटाय ताका बायपास केला आज हे कुमदादीक तेणें कांयच एक हक मुळो दिलो ना आनी एक एग्जाम्पल असो भाट मुखार रेव्हेन्यू मिनिस्टर आले आम वचोन तितून इल्लिगल घर बांदताय रेव्हेन्यू मिनिस्टरागे भाटान आनी आम रावताय प्रमोद सावंत येता आनी म्हणटा की आपण ते रेग्युलरायज करता आनी कोणागे परमिशन घेवपा जाय रेव्हेन्यू मिनिस्टरागे परमिशन घेवपा नाका सो हे भाशेन परिस्थिती आहा सो कुमदादी गेले परमिशन मागना आसतना आज हे रेग्युलरायज करपा मुखार सरले पूण हे ब्लफ मारपा खबर जे भाशेन 16B हाडून लोकां कडेन इन्व्हेस्टरां कडेन पयशे गेले तेच भाशेन आतां हे रेग्युलरायज कोताय म्हूण 300 स्क्वेअर मिटर जे जे लोक रावताय धाकटे झोपडपट्ट्यो घेवन रावले आनी हडप केल्ले कुमदादी जमीन तांकां हे सगल्यांक पयशे एकठांय कोतले आनी जेन्ना हे कोर्टां वचोन कोर्ट भायर उडयतले बिकॉज दिस इज बॅड इन लॉ दिस बिल इज बॅड इन लॉ इट हॅज टू बी थ्रोन आउट एंड इट वील बी थ्रोन आउट इन कोर्ट कुमदादी गेली जमीन कुमदादोग रावतली आमगे कोणा गेले भाटां येवन कोणू रावलो आनी दुसऱ्या मनशान सांगलें तें रेग्युलायज करता म्हणून आम कोणू रावतले ना ते भाशेन कुमदाद इज द ओनर ऑफ दीस लँड कुमदाद इज डेफिनेटली गोइंग टू गो टू कोर्ट एंड वेन दे गो टू कोर्ट ऑल ते पयशे जे हे घेताय ते 300 स्क्वेअर मिटराचे हे सगळें लोकां आज होणाक घालपाचो वेपार भुमिपुत्र हाडले तेच भाशेन हे भुमिपुत्रा रिव्हिजन आम सगळ्यांनी एकठांय जावन आज गोंयकारांक एकूच सांगूंक सोदताय हेंगेले ट्रॅपां पडनाकाय कोण हेंगेले हे रेग्युलरायज करपा मुखार सरनाकाय कित्याक तुमगेले पयशे वयतले गोंयकार कोण मुखार सरनाकाय रावाय टील द टायम वी अंडरस्टँड वॉट इज गोइंग टू हॅपन कित्याक हो फुटींग मान आज हे बिल पास केलो कितकोन बिहेवियर तेंगे तुमचो येयलो आम फकत 7 जाण आसले आनी हे 33 जाण सगळे आसोन द वे दे बिहेव आज एश दिसता की आख्खी जमीन जी आहा ती आज हडप करून उडोवपा सोदताय गव्हर्मेंटागे जमीन जावं कुमदादीगे जमीन जावं हे सगळ्यांगेले जमीन आज इकून काबार करूं सोदताय आनी हो प्रयत्न बॅकडोर एंट्री की आनी 1-2 वर्सांनी कोणूय समज भितर येता येवन रावता आनी तांची भाट जरी कुमदादी आहाय हे भाशेन रेग्युलरायज करून ही भाटां इंकपाची ही खबर वी आर स्ट्रॉंगली ओपोजींग दीस आनी हांव गोंयकारां कडेन मागता सगळ्यां कडेन मागता की तुमी हेंगेले भानगडे वचनाकाय 16B जे भाशेन कन्वर्जना सगळ्यांगेले पयशे आटकोवन उरल्याय तेच भाशेन आतां हे रेग्युलरायजेशन जे कोण तुमी पयशे घातले तुमगे पयशे फोडटले आनी तुमकां पयशे परतूनय येवपा ना नमस्कार म्हाका पयलीं सद्याक गोंयकारांनी जाण जावपा जाय सी दीस इज वी आर इन गोवा लेजिस्लेटीव असेंब्ली आनीक आम गोंयकार आमदार म्हणून आज आम गोंयच्या लोकांक हे असेंब्लीन धाडय आनी आज जे बील हाडा म्हाका दिसता इट इज टोटली बॅड इन लॉ आनीक ह्या सरकार जो BJP सरकार आहा इज ओनली प्रमोटींग इलिगॅलिटी हें जें म्हाका दिसता हालीं कोणूय येतलो घर बांदतलो आनी आतां दीस वील गिव मोर पावर्स टू द पंचायत 2014 समज तर तूं 2020 वयर घर बांदिल्लें हाल सेक्रेटरीक दोतोले हावज नंबर हावज डेट घेतले 2010चे आनीक हे आपणागे लिगल 2014 आहलो म्हणटाले सो म्हाका दिसता इट इज बॅड इन लॉ गव्हर्मेंट शूड टेक इट बॅक एंड वी वील डेफिनेटली फायट इट बॅक आमका नाका भूमिपुत्र आमका नाका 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 फुटोयला रे फुटोयले गोंयकारांक फुटयले फुटोयले रे फुटोयले गोंयकारांक फुटयले फुटोयले रे फुटोयले गोंयकारांक फुटयले लुटले रे लुटले गोंयकारांक लुटले लुटले रे लुटले गोंयकारांक लुटले लुटले रे लुटले गोंयकारांक लुटले तुम्ही पळयला ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हांवें सांगलां कायदो हाडटात तेन्ना कोणा बऱ्या पासत हाडटात तेन्ना आमी आसात सपोर्ट करपाक म्हण हो कायदो हाडलो तो लोकां फोणां घालपाक आनी गोंयकारांक कसलो फायदो नासतलो हांवें सुप्रीम कोर्ट जजमेंट 2 वाचले
आनी भुमिपुत्रा 2 आमी बंद करपाक सगळ्या आमच्या ऑपोजिशन एमएलएन ट्राय केला आनी तो कशें तुमी पास केलें तें जाणा आनी सगळें आमी उलयल्या आनी म्हज्यान इन शॉर्ट म्हणपाक आतां ओनर कोमदाद आनी हें बील हाडून कोमदादीचेर एक घाण दवरलो आहा तूं पास कोता कर कोना जाल्यार तुका माता आनी ही सगळी इलिगल आहा ती इस्लाम साहेब हांव लिगल करता हेच तेजी हे बिलाची मेन ते आहा ते हे हांव फकत तूं दिना जाल्यार पासून हांव पास करता आनी तेंगे लिगलायज करता सगळ्यो झोपड्यो बिली आहाय त्यो चल गुड नाईट या